आतां एक्चुली काल एक हायकोर्टाची ऑर्डर आयली ज्या प्रमाणे सांगले की चिमलान 70 इलिगल बोरवेल्स आसा त्यो सील करच्यो म्हणून. आतां हांव जे आयज आमकां जे पेटिशनाचेर हें कळ्ळा तातूंतल्यान हें दिसता की एलिगेशन्स आसले की बोरवेल इलिगल आसा आनी कमर्शियल यूज जाता म्हणून. पूण जेन्ना आज सिलींग करपाक गेले तेन्ना आमकांय पयलीं खबर नासलो इशू आनी आयज मॅटर आसा म्हणून कळ्ळ्या उपरांत पळयल्यार सगळ्यो घरांच्यो बोरवेल फॉर यूज ऑफ हावज होल्ड आसल्यो आनी समहाव समवेर ऑथॉरिटीजांनी खंय तरी दिली डेली केला, पंचायतींनी कांय गजाली घडयल्या अशें दिसपाक लागलां. आमचे बरोबर आमचे जे तांचे लोकल पंच मेंबर आसा जे चोपडे आमचे रौनक आनी ते बाकीची फॅमिली आसा, शैलेश आज ना आमच्या भितर ना तो, पूण तोय आज हांगा लोकां बरोबर आसा, थंयचे लोकूय आसा. एक गजाल म्हाका सांगून दिसता की आज अशी परिस्थिती आसा की आज ते बोरवेल सील जाल्ल्या कारणान थंय जितलीं जीं घरां आसा त्या घरांक आज उदक ना. आयच्यान तांकां उदक मेळचें ना. आमी आज जेईक मेळपाक आयले, एकय मेळपाक आयले आनी तांकां हाव दीस प्रॉब्लेम कॅन बी सॉल्व काय म्हणून आयल्यात आनी ही हॅज गिवन अ पेशंट हियर. ही हॅज सेड बट देन ही कॅनॉट सॉल्व द प्रॉब्लेम इमिजिएटली बिकॉज पायपलायन घातलोय जाल्यारूय नियरली 6 to 8 months लागतले तो म्हणटा.